हांव कामाक वता वाटी स्वतान डेली आनी ह्या रस्त्यार म्हाका ट्रॅव्हलिंग करपाक इतलें म्हाका प्रॉब्लेम जाता not म्हाका ऑल ऑल the public. हे रस्ते पळय 15 ऑगस्ट 15 ऑगस्टा ते रस्ते सारके जावंक जाय. हे रस्त्याक होण पडला गोंय ते फकत ते चिखलाची माती हाडून घालता हांगा त्या तेजेर लोक निसरोन पडटा. आनी दुसरें रेंट कॅब पळय बायक आहा वो गाडयो आहा तेजे फाटल्यान पासून फुडल्यान आमकां चलोवपाक कितली भिरांत दिसता की आमकां ते हाडून आमचे ठोकीत काय म्हणून ते. आनी एके सायडीन आमकां चलयतले जाल्यार ते रस्त्याक सगळे ते व्हडले पुराक पडलेले आहा, उदक पडलेलें आहा. वॉर्ड मेंबराच्या दारांनी हांगासर व्हडलें होणें पडलेलें आहा. आनी रिक्वेस्ट केलें वॉर्ड मेंबरांक सांगून सोडलें बाबा मातशें करात म्हणून. कोत्ता कोत्ता आपल्या 2 दिसांनी पूण करीन हांगसर कालांगुटचे हे कोत्ता वॉर्ड मेंबर आनी हे फुडले आहा ते तेच कोत्ता. कितें एक चल्लां हें मिनिस्टरांक कांय कळना हें कित्याक मिनिस्टरां आपले 4 4 फोर व्हिलरांनी भोंवता ते, आमी 2 व्हिलरांनी भोंवता ते आमकां इतली रिस्की आहा ह्या जिवाची. आमकां ताका कांय कळना न्हू ताका ते चलोवना गाडयो 2 टू व्हिलराचेर. सो आमकां इतले प्रॉब्लम आसा. एक रिक्वेस्ट करता हांव हे मातशें रस्तो बी जाता तितले बेगीन करून घेवपाचें म्हणून, इतलेंच म्हजें मागणें. सो आतां तुका दिसता की हे वेगळें करून दितले तुज्या रिक्वेस्टाचेर? म्हाका म्हाका दिसना कित्याक म्हज्या काय request people have to get united together. कित्याक आमचें एकल्याचें कोण आयकोचो ना हांगासर. मी हांगा पळय फुडें वचून पळय हेच्या लक्ष्मणाच्या दारान पळय कित्याक व्हडलो होण पडलेलो आहा थिंगासर. लक्ष्मणाक कसो रिक्वेस्ट केलेलें कितले फावटी वचोन ताच्या घरा कडेन पळयतलें वचोन, पूण कोणेच आयकून आयज वचून कोण फकत तोटला चिखलाचेर माती घालता रेबो घालता हांगासर. थंय पावस पडलो खूंय उदक आहा खूंय वणें आहा तें कांयच कळना आमकां. लोक अशें म्हणटा की मायकल आपली कामां आपल्या पोर्रान करता, पूण तुका दिसना ही कालांगुटची ही कामां थोडी पेंडींग आहा खंय? जायती हांव कालांगूट एगोच्या फुडल्यानूच पळय जर लेफ्ट सायड जर रस्तो येता while coming back from the Calangute side left side जर all completely road is completely is gone. कांय सांगचो चोरोंक इतली इतली जिवाची रिस्की आमकां. सारक्यो प्रॉपर लायटी ऑल्सो ना तिका, लायटी आहा त्यो डीम लायटी आहा खूंय वणें आहा कितें आहा तें कांयच कळना आमकां थिंगासर. Thank you madam, God bless you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.